जी सुरवात केली ती पहिली म्हणजे हांव स्पोर्ट्समॅन व्हॉलीबॉल खेळपी व्हॉलीबॉल नॅशनल प्लेयर दोनदा मागीर थंयच्यान ते क्लबाचो अध्यक्ष हांव जालो आयज पर्यंत जवाहर क्लबाचो अध्यक्ष आसा तेजे नंतर हे स्पोर्ट्साचे नंतर मागीर जेन्ना आमी ओपिनियन पोल जालो गोंयांत त्या वेळार आमी खूब आघाडीचे आशिल्ले काम करपाक म्हाजे बराबर ओपिनियन पोला वेळार म्हाज्या वांगडा आमचे फोंडेचे लिडर जॅक सिक्युरिटी अंडर आमी काम केलें पूण फोंडेचे लिडर जे आशिल्ले हांगा फोंड्याक येतालो उदयबाब भेंब्रे मेले प्रेसिडेंट एमएलए त्या वेळार येतालो फोंड्या येतालो तो उल्हास बुयांव ऊट म्हजे गोंयकारान म्हणटा तो गाणी म्हणून तो आमी सगळे यशवंतभाई रायकार भाई नागेशकार मागीर ते हे आमचे नमस्कार रवी नमस्कार तेगे भाव सगळे आमी हांगसरले फर्नांदो आमी सगळे अनुक्लेमेन हे जे आसले आमी सगळे तरेचे आमी एगेन्स्ट मर्जर वावरताले आनी आमी त्या एगेन्स्ट मर्जर नंतर आमी एसोसिएशन पणजी केली आनी त्या एसोसिएशनाक हांव भाग घेतालो तेंच्या वांगडा आनी आमी इवन तेन्ना आमी डेप्युटेशन गो बॅक म्हणून आमी विशेश तेन्ना सुद्दां आमकां डेप्युटेशन लोक नाका म्हणून आमकां ते लोकल एम्प्लॉय केले पण त्या वेळार आमी थंयच्यान तें आंदोलन सुरू केलें आमी तेजे नंतर ओपिनियन पोल येयलो ओपिनियन पोला वेळार आमी एगेन्स्ट मर्जर वावरले म्हाजे सगळे हे वांगडे तुमकां सांगले ते सगळे ओपिनियन पोला वेळार वावरले नंतर आमी ओपिनियन पोल आमी त्या वेळार जिखले आनी त्या वेळार गोवा डामनन दीव आशिल्ले ओपिनियन पोला वेळार गोवा डामनन दीव आशिल्ले आनी त्या वेळार आमी जेन्ना सगळे घरान घर बसून आमी नांवां घातलेली त्या वेळार लोकांक हे केलें अलर्ट केलें भोंवले सगळ्या घरांनी सांगपाक की मर्जर जालें जाय जाल्यार आमकां कांयच उपेग जावपाचें ना आमचे लोक कोणूच वयर सरपाचे ना आनी दुसरें म्हळ्यार आमकां मंत्री आसा तो मुंबयचे पडटा आशिल्ले कित्याक आमचे 4 आमदार आसताले 4 आमदार मंत्री कोण जातलो आशिल्लो म्हाका गॅरंटी ना पूण ते सगळे आनी एक करेक्टर आसता आशिल्लो म्हण ताका लागून आमी लोकां जाग गेले आनी त्या वेळार जॅक सिक्युरिटी अंडर लिडरशिपीचे अंडर आमी एसोसिएशन केलें आनी आमी ओपिनियन पोल हो जिखले आनी डामन डिवान आमकां चड सेफ केले कित्याक डामन डिव आमच्या वांगडा जालो ओपिनियन पोलार एगेन्स्ट मर्जर आनी आमी त्या वेळार ते जिखून आयज जी प्रगती जाल्या ती सगळी ओपिनियन पोल जाले नंतर जी आमकां प्रगती दिसता आयज ती ताका लागून जाली आनी तेच नंतर म्हागेलें म्हजे स्वताचे हांव नॅशनल प्लेयर आदोन नॅशनल प्लेयर हें जाला आनीक तेजे नंतर म्हागेलें हांवें म्हागेलो धंदो सुरू केलो आनी धंदो सुरू करचे पयलू हांवें डिसिजन घेतलें केन्नाच म्हणटा तो सोरो पिवपाना कॉप ना आनी दुसरें हांव केन्ना दुसऱ्या कोणाच्या अंडर सर्वीस करतना खंय सर्वीस करना हांवें त्या डिसिजन घेतलें की हांव नोकरी करपाक जाय आनी त्या प्रमाणे हांवें नोकरी करूं ना हांवें तो सदां धंदो आनी बार रेस्टॉरंट सुरू केले आनी एक वर्सान हांव बारीक बारीक खंय प्लॉट घेवन विकतालो घेतालो तेजेर राजकारण केलें हांवें आनी तेजे नंतर राजकारण आमी हें केलें नंतर मागीर हांव कौन्सिलर जालो म्हणून आमी म्युनिसिपालिटी हेका कौन्सिलर निवडून हाडले काही लोकां आमचे सगळे आमी अध्यक्ष केले आमचे फोंड्याक खुबशे जाणांक आमी अध्यक्ष केले फोंडेचे सगळे नेल्सन मातयेचे कोस्टा धर्मादास नायक आमी प्रकाश नायक वारकडचो वचून तेका केलो आमी एक म्हयनो म्हणजे चॅलेंज दिवन आमी हें केलें तेका केलो झालू केलो हो आमचो संजय सगळे जे आमचे हांगसर सगळे जे अध्यक्ष सगळे जाले पूण आमी केन्नाच घेवना अध्यक्ष पद केन्ना घेवन हांव कौन्सिलर रावलो आनी तेजे नंतर हांव 1975 MG जोडलो कित्याक त्या वेळार हांगसर कांयच दुसरी स्कोप नाशिल्लो मागीर आमगेलो सक्सेसफूल जाले ओपिनियन पोला वेळार मागीर म्हाका फ्रेंड्स जे आशिल्ले पानकार ढेकणे हे सगळे राजेंद्र सगळे लागले तूं आमचे कडेन जाय आनी त्या वेळार आमचे कडेन गेलो आनी तेन्ना ती म्युनिसिपालिटी इलेक्शन लडयली आनी आमी जी ग्रूप हाडलो आनी आमी अशें करून फुडें गेले आनी मागीर हांव जेसीचो मेंबर जालो 1973 आमी फोंड्या पयलो जेसी क्लब केलो जॉर क्लब जालो मागीर जेसी क्लब जालो आनी जेसी क्लबाक ज्या जालें तेन्ना 73 पयलो आमी वर्ल्ड टूर केलो जेसीची आमी वर्ल्ड टूर केलो
वर्ल्ड कॉन्फरन्स अटेंड जाले फ्रांसाक आनी सगळे युरोप वाट पावले त्या वर्सा तरी आनी कितले पयशांनी सगळे एक म्हयनो टूर जावचो 6,000 रुपया 6,000 भितर आमी सगळे युरोप भोंवून येयले हांव पानकार देखणे राजन बर्वे ज्यो जाग्यार हे सगळे आमी त्या वेळी ग्रूप आमचो आनी ऑल गोवा 15 जाण गेल्ले ऑल इंडिया 52 तितून 15 गोंयकार आशिल्ले तितूंतलो बाबाय वेरेकार तेगे बायल दामोदर मावजो नारायण मावजो प्लस सांग्यार तुमली सालेरकर म्हणून म्हापशेचे शिरोडकर म्हणून हे सगळे आमी त्या वेळार गोंयचे 15 जाण आशिल्ले ऑल इंडिया 52 आमी अशें करून आमी त्या वेळार डिसी चॅक केले आनी तेजे नंतर म्हागेले बार हे सुरू आशिल्लेच बार सुरू आशिल्ले पूण त्या वेळार म्हजे कडेन पयशे नाशिल्ले 6,000 एक म्हयनो टूर जालो म्हणटकीर पळयात तुमी त्या पयशे नाशिल्ले आमचो एक स्टेट बँकेचो मॅनेजर आशिल्लो तो जेसी आशिल्लो मेमर आशिल्लो स्टेट बँकेक बुधल्यार म्हणून तेणे आमकां रातचे 12 बँक उक्ती करून पयशे दिले त्या वेळार पयशे दिले आनी आमी राजेंद्र बरोबर दुसरे दीस आमचो लास्ट डे आशिल्लो पुण्याक धाडलो आनी ते पयशे भरले अशे हे फ्रेंडशिपीचेर हेजेर अशी कामां जाली आमची कारण नाजाल्यार पयशे रातचे कोण दिना पूण ते आमकां ते म्हणटा रातचे पयशे ते बागाय गरजे राजेंद्र सगळ्यांक गरज आशिल्ली त्या वेळार आमकां पयशे दिले आनी आमी त्या वेळार जेसीचे केले मागीर 1980 हांव अध्यक्ष जालो जेसीचो अशी 1980 जवाहराचो अजुनूय आसा हांव अध्यक्ष जवाहर क्लब पूण जेसीचो जालो अशें जेसीचो अध्यक्ष जालो म्हणजे अशें करून गेले सामाजीक स्पोर्ट्सान सोशल हितून अशें फुडें गेलो आनी 1980 पयलीं हांवें इलेक्शन लढली 1980 पयलो हांवें इलेक्शन लढिल्ली आनी त्या वेळार तुमी जाणा आसतली एमजी पार्टी तेन्ना नेगेटीव वेव येयली म्हणजे नेगेटीव येयले आनी ते अर्स काँग्रेस जिखली आनी एमजी पडली पूण आमी परत आमी चालू ठेवले आनी 1989 हांव परतो तेन्ना रावला तेन्ना निवडून येयलो पूण हांवें तें काम सोडूं ना पडलो हरलो त्या दिसा जेन्ना हांवें ते सेम डे हरले दिसाच हांव सगळे मतदारसंघां भोंवलो उसगांव माया ते फोंडे सगळे कारण म्हजें काम लोकांक सांगपाचें काय मेळनाका ताका धीर दिवपाचें धीर दिलो काय मेळनाका हांव असो फाटल्यान हांव सगळ्याक भोंवपाक लागलो काडुका त्या वेळार पयशे तेन्ना हो आमचो आमदार आसलो रोहिदास नायक ना रोहिदास ज्योत जागे आमी फायट दिली चवदेशाक निवडून येयले मागीर 89 परतो निवडून येयलो तेजे नंतर हांव मुख्यमंत्री जालो मुख्यमंत्री जातकीच हांवें जे सगळे हांवें म्हाजे लोकांक दोळे मुखार दवरले गोंयचे जनतेक दोळे मुखार दवरले गोंयचे जनतेक कितें जाय गोंयचे जनता हें जावं नाशिल्लें तितले फुडें एडवान्स शिक्षणां नाशिल्लीं सामाजीक बी नाशिल्लीं तेजे दोळे मुखार दवरून तेंचे खातीर काम केलें आनी हें काम हांवें करता आसतना प्रत्येक मनशा लागून आनी तेंचे प्रश्न जे काय जाल्ले ते कायदे जाल्ले मुनकार कायदो हो कायदो पयलूय आशिल्लो लेज द मुनकार म्हणून 1952 पासून जाल्लो आशिल्लो कायदो पुर्तुगेज वेळार पूण तेजे नंतर 1975 शशिकलाताई फाटल्यान उबी रावन आमी सगळें सांबाळ हें करून सपोर्ट करची तिचे फाटल्यान सायड उबी रावन मुनकार कायदो केलो आनी मुनकार कायदो जे शेकडो वर्षी गुलामगिरी आशिल्ले शेकडो वर्षी पुर्तुगेज वेळार गुलामगिरी आशिल्ली ह्या लोकांक लागून तितून तेंचे घराचे प्रश्न म्युन्सिपालिटीचे 200 मिटर और 2 मिटर बंदोबल पंचायतीचे 500 मिटर 300 मिटर और 5 मिटर बंदोबल अशें आसता आनी कशें तेजी जमीन हो कायदो शशिकलाताईच केला पंचायतान तीच आशिल्ली मुख्यमंत्री 76 तीच आशिल्ली आनी ते वेळार तिचे फाटल्यान आमी लोक रावन हांव जयकृष्ण शिवराव विनायक चोडणकर अशे कितलेशे आमदार सगळे काही आमदार तिगेले विरोध करताले काही वास्कोचे आमदार करताले म्हापशेचे आमदार करताले सुद्दां ही आमी तिचे फाटल्यान उबी रावन हे गरीब लोकांक लागून आमी एक काम हें केलें म्हणजे तांकां न्याय दिवपाक इतले वर्सां शेकडो वर्स तरी आयज आमी पळयतात की आज शेतां येदे करतले सोंपें आसा कित्याक आतां ट्रक आसा मशीन आसा त्या रक्ताचो घाम गळोवन त्या लोकांनी शेतां गेली काश्टी मारून ते उपाशी रावले टीव्ही जावन मेले जेवण नासून पूण तेणी ती शेतां आनी झाडां आयज दिसता ते तेणी घेतले तांकां न्याय मेळपाक जाय कोण करिना आमदाराची कर्तव्य आसता
पूण आमदार करता आमदाराक समजा खबर ना आपल्याक हें कितें बाबा हे जे वोटर जे आसतात आमकां जे वोटर निवडून दितात आमी काम एक वोटर दिता ते पयसा एक श्रीमंत कितलो व्हडलो टाटा बिर्ला आसलो व्हडलो श्रीमंत जावं आनी एक भिकारी जावं एकच मत आसा आनी तें मत इम्पॉर्टंट मागपाक आमी प्रत्येक कडेन दारार वचपाचें ते भीक फक्त जावं आनी कितें जावं तेंचे कडेन वचपाचें तें काम आमी केल्लें आसा पूण काही लोक समजना बाबा तांकां हें करता तांकां ह्या गुलामगिरीचें मुक्त करपाक जाय पूण हें कोणूच आमदार फुडें गेलो तेन्ना जयकिशोर आसलो नेटवर्कर आशिल्ले थोडे आमदार आशिल्ले पूण आयज म्हाका पळोवपाक गेल्यार कांय दिसना हें म्हाका आयज कांय दिसना म्हाका जाय जायच बाबा हे तुजे हेंचे आजुनूय प्रश्न सुटना आनी तूं जाण आसले मुडकार घरांत कांय घरांत जमनी मेळना कुळकायद्यान तांकां जमनी आजून मेळना कुळकायद्यान पासून जमनी मेळटले जाय कुळकायदो तुमी जेन्ना शासनान येयलो हांगा गोंयांत जमीनदारांनी चॅलेंज केली आनी तो कायदो भायर उडयलो आनी तेन्ना सेशन कोर्ट जज आशिल्लो टिटुलेशन आमचो भायर पडलो तेजे नंतर आमी ती कोर्टार गेले सुप्रीम कोर्टाक गेले आमी सुप्रीम कोर्टाक एपिलाक गेले आमी 1980 ते 90 पर्यंत आमी ती केस लढयली हांव एकटो दिल्ली एक वर्स जमीन आसतालो एक वर्स आसतालो आनी आमी ती जिखले 1980 ते 90 जिखली आनी 90 जातकीर सेकंड जो हांव मुख्यमंत्री जालो इम्प्लिमेंटेशन हांवें रोखडें केलें आनी काही त्रुटी आशिल्ली तितून ते त्रुटी सुद्दां दुरुस्ती केल्यो सगळ्यो आनी हे लोकांक तांकां हे मेळपाक जाय तेंचे शेकडो तेंचे अधिकार तो हे भुंयपुत्र म्हणजे ते खरें ते तेंकां न्याय दिवपाचें गेलो आनी तेंगे आजुनूय हांव आवडटा आजुनूय तेंकां सांगता म्हाका कितें जालें म्हाका येवन मेळा अशे तरेचे कार्य आमी सुरू दवरले आमी जेन्ना मराठी कोंकणीच्या वेळार आमी तेन्नाय आमी आंदोलन केलें त्या वेळार कोंकणी लागून करतले आमी मराठी आनी हे जावची कोंकणी जावची आमी म्हणटात मराठी लँग्वेज कोंकणी दोनूय करा पूण त्या वेळार तशें जालें ना त्या वेळार एक दुसरी हे म्हणजे कायदो हाडलो हे हाडलो हेचेर लँग्वेज बील कायद्याचे बील जेन्ना कायदो हाडलो त्या वेळार कायद्याचे कितें केलें तितून म्हणलें मराठी कोंकणी शॅल बी द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा हे ड्राफ्ट केलें त्या वेळार तेव्हा ते बील येयलें ते बील कोणें ड्राफ्ट केलें मराठीवाल्यांनीच ड्राफ्ट केलें सांगा नांव सांग कोंकणी शॅल बी द ऑफिशियल लँग्वेज मराठी शॅल बी हे ऑफिशियल पर्पज ऑल ऑफिशियल पर्पज मराठी शॅल बी यूज फॉर ऑफिशियल पर्पज कोंकणी शॅल बी द ऑफिशियल लँग्वेज स्टेट ऑफ गोवा दुसरें तेणी केलें कितें दामोदर दीव त्या वेळार आमचे कडेन आशिल्ले तांकां गुजराती शॅल बी द ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ दामोदर दीव आमचे अन्याय जालो शेकडो वर्षी आमच्या हांगासर मराठीचें हें आशिल्लें तर पूण अन्याय जालो आमच्याच लोकांनी केलो आनी त्या विधानसभेक बील हाडून पास केलें आमी थंड पडले कोणे केलें कशें केलें जालें आमी आंदोलन करताले मागीर आमी मारले हाडले कोणे हाडले आमकां सरप्रायज जालें तर गोंयची जनतेक खबर आसा ते राण्यान म्हाका दाखयलें एंड्रॉयड पूण जालें कितें करुया जालें आमकां दिसतालें की हें अशें जावपाक जाय अशें जालें तेजे नंतर आमी लँग्वेजीस झगडले तेजे नंतर आमचे लोकांचेर अन्याय जावपाक लागलो मडगांवां बंद दुकानां बंद आशिल्लीं तेका आमी भोंवले सगळे ते दुकानी खोल्ली करा म्हणून मडगांव लोकांक बाजारात उक्ती करपाक लागले लेटर आसता ते अंडरग्रावंड गेल्ले कोण ना तेन्ना म्हाज्या वांगडा एकूच आशिल्लो भोंवन आमच्या मडगांवां मागीर वास्को गेले आमी वास्को देव भाशेचे प्रॉब्लेम सप्तका वेळार लोकांचेर अन्याय जावपाक लागले ते लोक चाळून घालताले थंय थोडे नुस्तेकार ते फिशरमॅन ते लोकां मदीं झगडी जावपाक लागली आमी सगळ्यां ते वेळार सगळें भोंवले हांव वयता रातचे सप्तकाक पूण अशें ते सगळी डॅरिंग बाज आमी केली हांगसर थंय आमी गेले पूण अशे तरेन आमी फुडें गेले पण तेजे नंतर हांव म्हागेलें जें काम जें आसा जावं नॅशनल बिल हें आसत हांव हें आशिल्लें पूण हें लोकां लागून केल्लें आशिल्लें तेजे नंतर मुख्यमंत्री जातकीर हांवें पळयलें सगळें इम्प्लिमेंटेशन
जावपाक जाय स्कीम केली की कोणूच मनीस उपाशी उरपाक जाय म्हणून. त्या कोणूच उपाशी उरची आवय बापूय उपाशी उरची, कित्याक भुरगे जे आसा तांकां बायल भुरगीं आसा तर आवय बापूय उपाशी म्हणजे दयानंद निराधार मदत योजना त्या वेळार 100 रुपयांनी सुरवात केली 91. आयज ती आमी जवळ जवळ 2000ची पावयली आसा. हांव सुद्दां 2000 जवळून ती पावयली आसा. गव्हर्मेंट सर्वंटान 58 60 वर्सां हांवेंच केली, हांव अध्यक्ष आसतना. म्हणजे सगळे लोकांचे दोळमुखार दवरून लोकां खातीर काम केलें. हें म्हाजें हें आसा, ड्युटी कर्तव्य हें सगळें. पूण मुख्यमंत्री आसतनाय हांव खुबशे वेगवेगळे तशें केले. लॉ एंड ऑर्डर जो कायदो सुवेवस्था हिवूय दिली. सगळे लोकांक कितें जाय, गोंयच्या लोकांक उपाशी रावपाक तयारी आसा. रातचे न्हिदपाक थंड मनान मेळपाक जाय, हें लोकांचें गोंयच्या लोकांचें हें आसा. पूण तें गोंयच्या लोकांक कितें दिवपाक ते प्रयत्न केले. हांव मदीं खासदारय जालो, खासदार जालो आनी खासदार जातकीच हांवें पयलें की गोंयांत खंयचेच हॉस्पिटलांनी हें नाशिल्लें, खंयचेच हॉस्पिटलांनी हें नाशिल्लें, कितें आंबुलन्स नाशिल्लें. हांव खासदार जालो, म्हाजे पयलीं 2 वर्स खासदार जावन गेल्ले, तेंचे पयशे म्हाका मेळ्ळे. म्हाजे पयलू 2 वर्स खासदार जावन गेले, तेणी मोडून नाशिल्ले. ते पयशांनी हांवें 58 वर्सां आंबुलन्स घेतल्यो, GMC दिल्यो, हांगा आमचे फोंड्या हॉस्पिटल हाडली, फायराक दिल्यो, पुलिशेक दिल्यो, हॉर्समॅन दिल्यो आनी अशें करून त्या वेळार सुद्दां आंबुलन्स घेतल्यो. सगळे लोक कितें जाय ते लोकांक दिवपाचे प्रयत्न आमी केले. आमचें काम आमी केल्लें आसा. मुख्यमंत्री म्हूण केलां हांवें, खासदार म्हूण केलां आनी आमचो मतदारसंघाचे मडकय मतदारसंघ आनी फोंड्या मतदारसंघाचे डेव्हलपमेंट विकास कितें जाय तितलें करून दवरलेलें आसा. मडकय मतदारसंघाचें नांव आसतना घरान घर टॉयलेट दिल्या, घरान उदकाचें फ्री कनेक्शन दिलां. उदक न्हू, उदक आतां दिता सरकार, उदकाचें कनेक्शन फ्री दिलां. हें कनेक्शनां सगळे रस्ते, तांकां कम्युनिटी हॉल, हॉस्पिटल, गोरवां हॉस्पिटल मडकय, मनशा हॉस्पिटल, 5 लाख जमीन घेवन दवरली मडकय लोकां खातीर. मडकय जागा घेतली एसी जावची आनी तांकां कितें मेळचें म्हणून. उत्पन्न तांकां उत्पन्न नाशिल्लें. एक फावटी बालवाडी पंचायत, कुळय पंचायत, ते सगळे तेन्ना तांकां सगळे तरेची इवन नुस्तेकारांक विणपाक झाड शेड बांदिल्ली, सगळे रस्ते केले. इवन आमच्या देंवचार आसा पळय कट्टम आमचे आमरे शहरा पासून रस्ते केले, म्हणजे लोकां वचपाक तेजे ताका पांय पडपाक वचपाक ते सुद्दां आमी त्या वेळार केले. सगळे आमी हे त्या वेळाचेर आमी त्या वेळार केले. ते आमी कुणय पंचायती, स पंचायती म्हणटा, कुणय पंचायती स्कूल बांदले, ते जेट्टी बांदली, स्पोर्ट्स ग्राउंड केलो, पंचायत घर बांदले, लायब्ररी बांदली. हे सगळे एक एक करून धारचे वाड्यामध्ये हॉल बांदलो. प्रत्येक पंचायतीन काम केलें. ते शहर मागीर नंतर काय जावन तेजो फुडें जालें मडकय. म्हाराज सुद्दां आमचे शेड्यूल कास्ट आसा तांकां सुद्दां हॉल बांदून दिलो फुडें. तेजे नंतर मागीर आमी बारोड्या 10 जाणांक हॉल बांदून दिलो गावण्याक. तेजे नंतर हांव उणियो तांकां हॉल बांदून दिलो. तेजे थंय 2 शेतकऱ्यांक बंदार बांदून दिले. उदक तांकां शेती रोवपाक लागून उदक हाडून दिवपाचें ते 2 बांदून दिले. आनी तेजे नंतर आमी थंय हांगा थंय हॉल बांदून दिले. मागीर आनी पंचायती हॉल, पंचायत बिल्डींग नाशिल्ली, पंचायत एक ल्हानशें हितून आशिल्ली, म्हणजे ल्हान रूम. ते पंचायतीक बिल्डींग बांदली, सकयल ऑफीस वयर हॉल पंचायतीक बांदून बांदोड्या. ते सुद्दां केले आमचे. थंयच्यान मागीर हांव हांगा यो दुर्बाट आगळपट पंचायत. जेन्ना हे बांदोड्याचे पंचायती बॉर्डरीचे थंय पयलीं शाळा बांदली स्कूल. तेजे नंतर तांकां हांवें सगळे हे दिले, हेल्थ सेंटर बांदलें, हेल्थ सेंटर बांदून दिलें. रस्ते सगळे तयारी करून दिले हरशीं. सगळे हे सगळे तुमी रस्ते केले. थंयच्यान हांवें हें केलें, हें गेले हनुमान हॉल बांदून दिले. पैगिटे म्हणजे आगापुरा हॉल आसा रस्त्यार पळया केन्ना वचून तें बांदून दिलें. तेजे नंतर पैगिटे म्हणून आनी एक शेड्यूल कास्ट आसा तांकां एक हॉल बांदून दिले. तेजे नंतर दुर्बाटा तांकां मार्केट वयर हॉल बांदून दिले. दुर्बाट पंचायती. म्हणजे प्रत्येक पंचायतीक थंयच्यान मागीर तांकां ते देवळां हाय मास्ट लायटी हॉट पीस तशें करून दिली. थंयच्यान तळावले हॉल बांदले.
तळावले सुद्दां आमी हेजे कडेन ते देवळ पंचायत देवळ आसा पळय ते देवळा कडेन थंय हॉल बांदले आनी सगळे रस्ते ऑटोबूस केले. त्या वेळार हांव तळावले आमदार तेन्ना तेंच्यान आमी तेन्ना ती घुमटा आरतीची कॉम्पिटिशन केली, सुरवात केली बेंग्यान थंय. आनी बेंग्यान थंय बेंगी कुटुंबा कडेन घेवन हांवें गोंयभर ती घुमटा आरती सुरवात केली. ते नंतर आमी कवळे पंचायतीक येवय. कवळे पंचायतीक हांवें दत्त मंदिर ते हॉल हे बांदलें कवळे. आनी एक आमचे शंभूदास थंय आसा कपचरी मजलो वेळपा म्हणून तांकां बांदून दिलो. पंचायती कडेन थंय हॉल बांदलो. ते लग्न बी जाता थंय सत्यनारायण देवळार थंय तो हॉल बांदून दिलो. आनी सगळे रस्ते ते सगळे केले. कारण दोळ्यान लोक म्हाका दोळ्यान दोळे म्हाका दवरून काम केलें. कित्याक फाल्यां कशें तेन्ना जाय हॉलां कित्याक बांदली हांवें 100 हॉलां मारली. हॉलां कित्याक बांदली तर थंय बायलांक कितें हें करपाक शिकपाक हें करपाक जावं महिला मंडळ जावं भजनी कितें शिकपाक नाटकाचें अशें म्हणपाक लग्न कार्य उपेग पडची म्हणून हॉलां बांदली गोंयभर सगळे कडची. लोकां दोळ्यान करून गोंयची विकास केला. फोंडेचे सगळे तरेचे बायपास आयज तुका वचपाक जाय आशिल्लें. फोंडेची गाडी सुटची नासली. फोंडेचे बाजाराचेर वयताले गाडयो सुटची नाशिल्ल्यो. ते बायपास कुट्टीचेर गेलो हेवटेन कॉम्पिटिशनाचेर बायपास केलो. हो फोंडेचो नाला सुद्दां आमी बांदलो. कला मंदीर बांदलें फोंड्यान. काय कित्याक हे फोंडा तालुका हे कलेचें माहेर घर म्हणजे म्हणटात हे कलेचें हे म्हणून संस्कृत राजधानी आमचे फोंड्या तालुका. आनी देवळां हे हितून चड आसा ते सगळे कडेन आमी त्या प्रमाणे कला मंदीर बांदलें. कला मंदीर परतें हें केलें परतें गेलें मागीर आनी रूम बी वाडयले भुरग्यांक भजन शिकपाक आनी शिकपाक वायलीन शिकपाक ते वाडयले. अशें करून हांवें सगळीं आयज हिमालय ती दिसता रायट फ्रॉम आमदार ऑफीस थंय मागीर तुगेलें कोर्ट मागीर तुगेलें आतां जिल्ला हे हॉस्पिटल बांदलें पळय आतां सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पयलीं म्हाजी क्रिटिसायज जाली येदे व्हडलें कितें हॉस्पिटल बांदना आयज तेजो उपेग जाला काय ना. प्लॅनिंग आसपाक जाय ताका. हेजेर हे कुत्र्यान घास मारलेले लोक हाडटाले थंय हे आयडी हॉस्पिटल म्हण आशिल्लें. आयज ते सगळें मोल्ड आनी जे लोक वाडून थंय मरताले ते भायल्या लोकांनी ताळ बांदून मरताले. अशें तें सुद्दां तेंची काडलें आनी आयज 221 गाडीचेर जाता. बरें कित्याक हें करता कोरोनाचेर हाडपाक विरोध केलो हांव एक आमदारान काही लोकांनी कोरोनाक हांगा कोरोना हांगा रावले म्हणून चड बरें जालें बेगीन बरें जालें. दुसरें तेंकां कोरोनाच्या पेशंटान जेवण घरचें जेवपाक मेळ्ळें आनी चडशे आनी वाळपयचे सांकळेचे फोंडेचे शेनोडेचे माणगेचे सगळे ते तालुके लोक ह्या हे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. मागीर हांवें हें बांदलें कॉपरेटीव भवन गॅस्ट हावस बांदलें फायर सर्वीस बांदली. हे सगळे फोंड्याक कितें जाय तितलें करून दवरलेलें आसा. आनी म्हागेलें तिसरो डिस्ट्रिक्ट जावचो म्हणून तें एक स्वप्न आसा. हांवें विधानसभेक ठराव हाडलो तो म्हाका ठराव भायर पडलो पूण मुख्यमंत्र्यान सांगलें धारबांदोड्याक की आमी तिसरो डिस्ट्रिक्ट करता. तेका आज इमारत आसा तेका म्युनिसिपल तो हेजी फुडल्यान मिनिश कंपनी फॅक्टरी आसा पळय तेजे फुडल्यान एक हें आसा मार्केट हें आसा हेजें हें आपलें अग्रजे म्हणून मार्केटाची बिल्डींग बांदलेली आसा. ते दाखयलें स्टेमा व्हरून हांवें दाखयलें बाबा हांगा तूं तिसरो डिस्ट्रिक्ट कर की हे थोडेशे लोकांक मडगांव पणजे वचपाक पडपाक जायना. थंय लोक जाणटे लोक आनी गरीब लोक आशिल्ले कोणाक आदार कोणाक ना ते शेणटा थंय ते पासून धरून हांवें तकलेन हें करपाचो म्हणजे हांवें कितें केलां लोकांक धरून हें केलां अशें सगळ्या राजकीय फुड्यांनी करचें अशें म्हणून म्हाजी अपेक्षा आसा. पूण राजकीय हे लोक आसात निवडून येता ते आपल्याचेच पळयतात तेन्ना लोकांचें पडूंक ना. जेंदेक धर्म बंदन करिना काम करना ते जेंदेक धर्म बंदन काम करपाक म्हणून लोकांनी व्यक्ती पोवचपाक जाय. इलेक्शनाक लोकांनी व्यक्ती पळोवपाक जाय. हे व्यक्ती बाबा आमच्या खातीर काम करतले काय ना काय टायमार येयले आनी गेले आनी आपणारच पळयलें आपणाच पळयलें तुजें पळयलें बरें आसा. लोकांचें कोणें करपाचें लोकांचे पयशे जनतेचे पयशे सकाळी जे लोकांक टॅक्स फारीक करता गरीब जावं श्रीमंत ते रातभर न्हिदता पर्यंत पे करतात नुस्तें हे लोक ते पयशे लोकां पर्यंत विकासाच्या रुपान पावपाक जाय स्किमीच्या रुपान पावपाक जाय तेजी मदतीच्या रुपान पावपाक जाय तेका सोय सगळ्यो सुविधा जावपाक जाय. हे पयशे लोकांचे पर्यंत पावपाचे जाल्यार आमदार कोण जावपा ताका 3 म्हयने ट्रेनींग दिवन जावपाचें ना. तांकां 3 म्हयने ट्रेनींग पंचायती मेंबरांक म्हयन्याची ट्रेनींग कौन्सिलरांक सगळ्यांक ट्रेनींग दिवपाक
हे पयशे जमता लोकांचे हे लोकां पर्यंत कितें लोक सगळे वचून विधानसभेक वचूं शकना, पार्लमेंटाक वचूं शकना, पंचायतीक वचून मुन्सिपालिटीक वचूं. म्हणजे हे पयशे लोकांचे पयशे ते लोकां पर्यंत विकासाचे आनी मनीस घडोवपाचे कामां वापर जाता. जायना हे जायना ते पळोवपाक जाय. म्हणून ते आमी सगळ्यांनी लोकांनी विचार करपाची गरज आसा आनी बरे मनीस निवडून हाडपाचें करपाक जाय. कित्याक हे लोकांचे पयशे तुमी तेंच्या हातीन वयताले तेंच्यान ते दुसरे वयतात पयशे लोकांचे विकासाक आनी मनीस घडोवपाच्या रुपयान तांकां मदतीचे रुपान ते पावतात ते पावना. म्हणून हे सगळे तरेचे लोक आमी विचार करपाचे सगळ्यांनी विचार करपाक जायचे सगळे तरेचे कोण कशें वागता कितें वागता कोणाचे कितले केसी आसा तांकां भायर उडोवपाक जाय. केसी विचार तेंचे हे स्वता खातीर वापरता वावरता आपल्या खातीर दुसऱ्या खातीर वावरना. म्हणून आमी हे सगळे आयज लोकांनी पळोवपाक जाय फुडें सुद्दां की आमगेले समाजकार सोशल रायट फ्रॉम बिगिनींग ते आयज मेरेन हांव सोशल वर्क करता. म्हाजें इतलें म्हाका दिसता गोंयांत कोणशें काम करता शैक्षणीक क्षेत्रांत तुमचें भयंकर काम शिक्षणीक क्षेत्रांत हांवें तें पळयलें. शिक्षणीक क्षेत्रांत हांवें काम केलें की हांवें पळयलें हो तालुको जो आसा हो मागास तालुको 4 मतदारसंघ आसा सायडीचे वाळपयचे लोक आसा ते वाटच्यान सांकळीचे लोक आसा मोल्यान कोल्यान लोक आसा हे सगळे गरीब लोक युनिवर्सिटी वचून पोस्ट ग्रॅज्युएशन करूंक शकनाशिल्ले MA BA करूंक शकनाशिल्ले किंवा ग्रॅज्युएट जावंक शकनाशिल्ले. हांगा हांवें पयलीं मोलेचे लोक दोंगराले आमचे दुधकार लोक आसा पळय गवळी ते पासून ते लोकांची भरती घेवन हांगा ग्रॅज्युएशन बरी करून शिकून B.Ed करून आमचे कॉलेजी B.Ed केलें आनी आयज टिचरी म्हणून आसा. कारण हे हितून हांगा लोकांक दारान सोय नाशिल्ली पयलू. आतां आमी हे दारान कित्याक केलां लागीं सगळ्याक लोकांक पयशे ना दोगड्याक पयशे ना आमी शिकपाक पयशे ना आनी कितें करपाचें बसीक पयशे ना म्हणून तेन्ना लागीं जाय सोय आमी केली आनी आमची कॉलेजी आयज आमच्या PS सोसायटीचे कॉलेजी एक बिल्डिंगान ऑर्डर बिल्डींग केली आनी आयज फार्मासी आसा आमचे कडेन B.Ed आसा आमचे कडेन MSc आसा MA आसा BA आसा BSc आसा हायर सेकंडरी आसा आनी B.Ed आसा. म्हणजे आमी सगळे तरेचे लोकांक हेजो फायदो जावचो शिक्षणाक महिलांची आमी महिलांक सुद्दां फुडें हाडपाची परत आमी गोंयचे महिलांक फुडें हाडपाचे बरोबर तांकां फुकट शिकयताले कोर्स दिताले कोर्स दिवन तांकां सगळे आमी 20 महिलांचे ग्रूप केल्ले आनी महिलांक फुडें हाडपाचें काम केलें आनी महिलांचो मेळावो सुद्दां हांवें पणजी घेतलो मोठो जवळ 37,000 महिलांचो मेळावो घेतलो. पयले फावट निमाण आयज पर्यंत तो निमाणूच उरला पयलो आनी निमाण दुसरो हांवें 16,000 बायलांचो फोंडे घेतलो आनी बायलां फुडें हाडपाचें काम हे जे निवडून येता ते आमदार करिना. बायलांक फुडें हाडले जाय जाल्यार कितले शक्य जाता बायलो सुशिक्षीत जावच्यो बरें शिकच्यो कुटूंब बरें जातलें सगळे तरेची फुडलें जनरेशन बरें जातलें हें कोणाचें विचार ना. स्वताचो विचार करता आनी लोकांचो विचार करिना. आनी आमकां कित्याक बाबा निवडून हाडप ही सिस्टम कित्याक केला ही बाबासाहेब आंबेडकर भारताची घटना बरयली कित्याक बरयल्या कित्याक आमी एक गुलामगिरी उरलेलो लोक देश उरलो तसोच आमी उरले गुलामगिरी आमी 700 उरले देश घेवचे वचून. म्हणून हे अशें करपाक हे लोकांक अधिकार दिलो मताचो ते मताचो अधिकार तो विकत घेतात लोक कांय लोक ते तशें जावपाक लोकांनी बी विचार करपाक जाय बाबा हो मनीस म्हणून पावतलो काय बाबा चड नासतलो नाल्यार कितें चवथीले दिवाळेचे घे कितें हातीर आनी ते खासतालो अशें करून खुबशे मतदारसंघ फाटीं उरल्या कित्याक ते भीक दीत ते घेतात. पूण तुमी स्वताचे बाबा तुगेले फुडले पिळगी कितें जाय फुडले जनरेशनाक कितें जाय ते करून तेजे कडेन घेवपाचें म्हणून ते आमदारा कडल्यान पयशे घेतले चवथी दिवाळे आनी कित्याक पूण हे न्हू हे पयशे खंयचे ते स्वताचे कल्याण घेवन घेतले ते पयशे लोकांचे कल्याण केले काय करून. आतां मडकेर मतदारसंघ सगळें हांवें केलें तेंच आसा पुन्हा फोंडे मतदारसंघांनी हांवें तें केलें तेंच आसा. इवन उजगांव बिजगांव सगळें हांवेंच केल्लें आसा. उजगांव पासून कांयच पयलीं उदका टाकी जावं हायवास जावं गांव हे तुगेले ट्यूबवेल रस्ते साको पूल सगळें हांवेंच केल्लें आसा. इवन हांव पयलीं गेलो रावचे हेका लागून नॉमिनेशन फायल करपाक ती मामदार ऑफिस बिल्डींग वचून हांवेंच बांदलेली आसा आडयार. म्हळ्यार ते आतां पळय वाळपय तालुक्यात कॉलेज ना हायर सेकंडरी आसा वाळपय म्हाका कितें दिसता ताका लागून हांवें म्हागेलें हें टायम दिला
आमी कोणाक नागुना लुटुना काय ना आमी आमची स्वताची मेहनत शिकल्या त्या वयल्यान लोकांक दिता पयर पासून मोठी एजी सुद्दां हांवें मदत केल्या बुजगांवच्या लोकांक हांव त्या बुजगांवचे लोक गोंयचे गरीब लोकांक तेजे घरां मोडली तांकां दिले मोड्डे दिले मदत केली जी आमकां शक्य आहा ती मदत केली हें आमचें कर्तव्य हें कर्तव्य जो मनशां समजना तेणी इलेक्शनाक रावपाक जायना लोकांक फाटीं दवरपाचे प्रयत्न करता त्या मनशाक वोट तांकां धांवून दिवपाक जाय हें लोकांनी करपाक जाय अभिवादन कित्याक नाजाल्यार एक भुरगीं खेळटात भुरगीं खेळटा पळय तेजे भितर कोण जिखता कोण हारता मागीर तांकां अर्द तांकां मागीर जिखता तांकां घे जिखले म्हणून तुमी गूड बरें जालें हें घे मारा येते बारा चला मारा बरें खाया पिया मजा करा हरलो काय नजो फुडार तुमी जिखतले तूं पर्यंत कर हें बरें मारा कसो तुमी झगडून हें करा न्हिदा शिक्षणाक काय बायपास आणि इंटरनल रोड पडायचे हां बायपास रोडावरच केले सगळे बायपास नाल्यार आयज फोंड्या रावपाक नाशिल्ले फोंड्या बायपास गोंय कोर्पोरेशनचे तशे बायपास त्या वरच्यान आमी तशे बायपास तो बायपास करता म्हाका विरोध पासून जालो म्हाका विरोध सुद्दां केले हांवें कोणाक परवा गेलो पूण जे जे आपले हे वयता कुळकार वयता पळय फोडटाले पळय तेच आयज पयशे करपाक लागले आयज ते पेट्रोल पंप तेणी घातला तेजी भरपूर सोडटा ते तो बायपास आमी ते धरून आयले जाल्यार बरी पावता सारकी डायरेक्ट ती जमीन सुद्दां ती मदीं फॉरेस्टाची ती तांकां दुसरी तिस्कार उजो पळय जमीन दिवन तो बायपास केलो आनी ते बायपासान आयज गाडी तशी वयता जाल्यार फोंड्यान आनी लोड वाडटा अशें हें सगळें फोंड्या लोकांक तशें फोंड्या दवरला दोळमुखार तशें हे सगळें कशें दोळमुखार दवरून लोकां खातीर काम केलां आनी करीत रावतलो जो पर्यंत हांव आसा तो पर्यंत लोकांचे सर फुडलें विजन कितें आसा तुमचें फोंड्याच्या बद्दल फोंड्याचें विशीं कितें म्हणलें तें सगळें केल्लें आसा हांवें जें फोंड्या कितें जाय तें सगळें केलां आतां लोकांची समस्या आसा आनी तिसरो डिस्ट्रीक्ट आसा हो तिसरो डिस्ट्रीक्ट हांगा जावपाक जाय लोकां सगळे तेचे लोकांची दारां ते प्रशासन पावपाक जाय हें कर्तव्य सरकारान हे बेगीन तिसरो डिस्ट्रीक्ट जो बेगीन डिक्लेअर करचो लोकांक दारां प्रशासन दिवचें हें जर जालें जाल्यार म्हागेलें चडशें हें जाल्लें आसा आनी दुसरें मूळ कायद्यान तेंगेले बेगीन हेची निकालां काडच्यो सरकारा कडेन मागता हांव की सगळे तालुका एक तालुक्यांनी जे आमचे तालुका आसा सगळे मतदारसंघांनी तालुक्यांनी सगळे हेचे खातीर आमदार त्याच खातीर नेमचे म्हणून कायद्याचे कोड कायद्याची केसी आनी तेंचे खातीर लॉय आनी जे तेंचे कोणाचे आमदार आसा कोणी आसा सोशल वर्कर तेणी हे लोकांक कायद्याची म्हायती दिवपाक तेणी हे पक्षांनी तांकां गुलामगिरीचे मुक्त करपाक तेजें हें आसा ह्या लोकांक कारण हे तर लोक तर आयज सत्तेर आहा ते हे गरिबांची ना जाल्यार लोकांकूय कळटलें सत्तेर आसा पावराचे आसा पक्ष घेवन आसा हे गरिबाचे आसा काय कितें गरिबांनी विचार करचे